आज हे आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात नामेलीचो गोवा फॉरवर्डाचो ब्लॉक डिक्लेअर करपाक. आज बाब एंथनी कुलासोचे फुडारपणा खाला आम्ही एक 17 मेंबर ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर करतात. एंथनी कुलासो म्हणतो एक ST एक्टिविस्ट. तो 30 वर्सां वयर MPTन ताणें काम केलें आणि पॉलिटिकल लायफ ताजें लुईझीन फालेराचो वर्कर म्हणून सुरवात केली. तो एक सिन्सियर ऑनेस्ट आणि ग्रासरूट लेवल ST एक्टिविस्ट. ST म्हणून हांव इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक सगळ्यांक खबर आसतलें की ST समाजाक चड करून रिप्रेझेंटेशन खंयची सरकार पार्टी आसताली ती दितालीच आणि साश्टींतले STक चड करून कॅथलीक गावडा कम्युनिटीक ह्या दिसांनी रिप्रेझेंटेशन मेळना. खूब वर्सां जाली हांव 13 वर्सां आमदार जाल्लो आहा. साश्टीन ST कम्युनिटीक ओ मुसलमान कम्युनिटीक तशें इलेक्टोरल रिप्रेझेंटेशन मेळना आनी हें तांकां दिवंक जाय. दर मूळ गोंयकारांक एक गोंयकारपणाचो कितें सरकार ओ समाजकार्य जर करतलो गोंयकारपणाच्या आधारीत जर करून तूं सोदता जाल्यार जो रिस्पेक्ट पार्टिसिपेशन ह्या कम्युनिटी कडेन घेवंक जाय. हे करपा खातीर तांकां पावर दिवंक जाय आनी ह्या मताचो हांवूय आसा आनी ताजे खातीर आमी नावेलीचो ब्लॉक एक सिन्सियर ST एक्टिविस्टाक घेवन घडयल्लो आहा. हाजे फुडें ताजे खाला जिल्हा इलेक्शनां आमी झगडटले पयलीं आनीक बेगीनूच हें आमी केलां कित्याक सगळ्या कडेन ताणें पावूंक जाय. तो मागीर एक फक्त समाजाचो लिडर आसचो ना, तो सगळे ताजे वाठारांतले सगळे जे घटक आसात तांचो आवाज जातलो आनी तांचो आवाज जावपा खातीर तांचे जे प्रॉब्लेम कितें आहा हे ताणें समजून घेवंक जाय आनी सगळ्यांच्या घरा पावूंक जाय. ते पावपाची ताका उत्सुकता आसा. खूब लोक गोंयांत अशे लोकांक दिसता की जे मूळ गोंयकार आसात तांचेर अन्याय जाता. तांकां ट्रायबल सब प्लॅनाचेर जे डिवेलपमेंट जावपाक जाय तो प्रोपोर्शनेटली जे जावंक जाय तें जायना. ट्रायबल भवन म्हणटा तें तशेंच उरना. तांचे ज्यो कितें सवलती सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता त्यो तांकां सारक्यो पावना. हे खूब इश्यूज आहात. सेम मुस्लीम कम्युनिटीकूय तोच इश्यू आहा. मुस्लीम कम्युनिटीक रिप्रेझेंटेशन तें नाच. जे पक्षांनी तांकां दिवंक जाय आशिल्लें तांकां कांय करूंक ना आनी तांकां आज आवाज ना जाल्लो आहा. आनीक मुस्लीम हेट्रेड ही समाजान वाडत आहा आनी खंयचेंय मिसकन्सेप्शन जर आसा जाल्यार तें क्लियर करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळना आनी तांकां रिस्पेक्ट आनी पावर मेळना. हो आमी दिवंक सोदतात आनी हें करतना दुसऱ्या खंयच्याच समाजाचेर आमी अन्याय करचे ना. सो नावेलींत आमी आयच्यान काम सुरवात करतात. आमी सगळ्या लोकांचे कडेन पावतले आनी सर्वसामान्य मनशाचे आवाज जावपाक पयलीं आमचो क्लियर एक अंडरस्टँडींग आसतलें की आमी सर्वसामान्य नावेलीचो मनशाचो आवाज आसतलो आनी तांचे जे इश्यूज आहा ताका आमी आवाज उठयतले आनी न्याय दिवपाक ट्राय करतले. सो बाब एंथनी कुलासो हो आमचो हें ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी ताची ही 17 मेंबर कमिटी ज्यांची नांवां हांव तुमकां दिता. आनी कितें आहा जे तुम्ही जिल्हा बसयता म्हणटा सगळे कडेन तुमी कॅन्डिडेट घालतले जिल्हा हेका पळय. जिल्हा बसयतलो जाल्यार थंयच्या लोकांचे इश्यूज सोडूंक जाय. थंयच्या लोकां मदीं वचपाक जाय. हांगा घरांत बसून हांवें जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून घालो तशें जावचें ना. सो जो कॅन्डिडेट आसा ताणें थंय लोकां मदीं पावूंक जाय, तांचे इश्यूज आयकूंक जाय आनी तांकां मागीर आमी रिप्रेझेंटेशन दितले. हांगा आमची तयारी आसा आनी आमी क्लियर कट थंय पावतले. So Anthony will be your candidate for Jilla Panchayat? Could be. But first he will represent on the grassroots. He will be the leader of the block.
and as a result, being the leader of the bloc, he will go and meet people and try to be their voice. And same you will continue till assembly elections. 100%. Why assembly election? Maybe before that also. We'll try to reach everywhere. No. But the basic intention is गोंयांत जर मूळ गोंयकारांक आवाज ना जाल्यार कसले गोंयकारपण उलयतात आमी कशें उलोवप तें सो मूळ गोंयकारांक आवाज दिवपा खातीर आमी हें पावल मारिल्लें आहा विजय म्हावेली विधानसभेक एसटी कॅन्डिडेट आसपाक विधानसभेचें हांव पयलीं शिता फुडें मीठ खायना पयलीं पळोवया मरे आमचें जिल्ला कशें जाता बरें जाता जाल्यार तूंच सांगता म्हाका घाल हाका म्हण मागीर पळोवया कशें जाता जी डिफिकल्टीज आहा पळय ज्या गांवांनी हय. तुमचो कांय सरकार ना कशें करून तुमी मांडटले सरकारा कडेन पयलीं कितें जातालें सरकार आसतना पसून ओपोजिशना म्हऱ्यान लोक वताले आज ओपोजिशनूच ना अशें दिसपाक लागून ताजे खातीर लोकांक प्रॉब्लेम आसतलेच लोकांक प्रॉब्लेम केन्ना नाशिल्ले अशें ना पूण दुसरी सायड लोकांचे आयकून घेवपाक पसून मनीस ना असो आज गोंयांत आमकां अशे दीस आयिल्ले आहा आनी हे अच्छे दिन न्ही चड करून ज्यांचेर अन्याय जाता ज्यांचेर अत्याचार जाता चड करून ते समाज जे टार्गेट असतात तांकां सामकें वायट मरे की तांकां आवाजूच ना कोण ताचें आयकुपाकूच तयार ना दॅट इज फेलियर आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की हांव जो आतां भोंवता तो बरो रिस्पॉन्स मेळटा ताजेच खातीर पेडण्यान रिस्पॉन्स मेळटा बार्देजान रिस्पॉन्स मेळटा जंय सगळे बीजेपीचे आमदार आहात लोकांचे सगळें जर बरें जातालें जाल्यार लोक कित्याक येताले आनी लोक म्हज्या मनान कित्याक येता कित्याक दुसरो कोण आयकूंक वचूंक ना म्हणून सो तें तरी करपाक जाय ना दॅट इज अवर ड्युटी एज एन ओपोजिशन पार्टी न्याय कशें दितले ताचे खातीर झगडटले आमी फातोर्डेच्या लोकांक न्याय कसो दिला आमी 15 वर्सां पयलीं तांती घाल्ले तें आतां मेळटा चिकन मेळना तशें कांय ना तें कंटिन्युअस प्रोसेस तो एवरी struggle has to be fought and it has to be fought with passion, it has to be fought with sincerity and then you get the fruits. या फावटी अखिलाचे लोक आणि कोण असतले बरोबर पळया रे चलो आमी पयलीं चलता पयलीं एक देप पावना मरे पळया न्ही लास्ट टायम तुका बरोबर नॉर्थ गोवाच्यान खूब प्रतिसाद मेळटा पूण सावथाच्यान इतली कित्याक मेळटा सावथाक आनी हे खंयचेच नॉर्थ गोंयचे न्ही हे तुगेले 2-3 सीट सावथांतल्यान निवडून आयली सावथांतल्यान तर फातोर्डाच येता पळया न्ही आतां करता न्ही एक असेंब्ली दवरूंकय ना न्ही आमी दवरल्यार दवरपाची तयारी आहा म्हणटा तुका आतां लोक सावथाक ह्या इलेक्शनाक पळय तयारी केन्ना जेन्ना लोक मानून घेता तेन्ना बोल्सान पयशे आहा म्हणून तयारी न्ही कळ्ळें तुका न्ही खूब जाणांक पयशे आशिल्ले कॅन्डिडेट सोदतात ते पयशे आसले म्हळ्यार मतां मेळटा दिसता जे पयशे आसा आनी तांकां कॅन्डिडेट करता पळय ते निवडून येतकर चड पयशांक ना जाता हें तशें न्ही लोक आसपाक जाय लोकांनी तांकां टेस्ट करूंक जाय आनी ते हांगा थंय जर उडयो मारपाक लागले जाल्यार तांचे धोके पडूंक जाय लोकांनीच आमी न्ही हे हातूंतल्यान राजकारण निवळ जातलें नाजाल्यार हे 10th शेड्युलाची जी फकाणां गोंयांत चलता ती चालूच उरतली सो ताजे खातीर लोकां मदीं वचपाक जाय हो पयलो स्टेप आमी पसून केला तो स्टेप असलो इट्स नॉट व्हेरी अर्ली स्टेप बट इट इज नॉट टू लेट ऑल्सो बेटर लेट देन नेवर म्हणून आसता पळय तसो स्टेप म्हणजे मडगाव म्युनिसिपालिटी इलेक्शन 25 तुमच्याच असतले काय विल बी अगेन अलायन्स विथ समबडी एंड who could have an alliance? Somebody who is there. Last time we had it with Digambar Kamath because he was there. Now, alternatively, his party, if they are there, they are natural allies. उजून ना कोण दिसना कोण दिसता म्हाका दिसना थंय दिगंबराक अजून कोण तरी सिन्सियरली ग्रासरूट लेवलाचेर टक्कर दिवपाक अजून पावला ग्रासरूट लेवलाचेर वयल्या लेवलाचेर प्रेस स्टेटमेंट ते चलना थंय वचून सारके भुरग्यां मदीं बसून तशें कोणें केलां तें म्हाका दिसना आनी तें मातशें केल्लें जाल्यार तें लोकसभेच्या इलेक्शनाक हांवें केल्लें आनी तें सावयन केलां आसत आनी कोणें करूंक ना तें क्लियर तें इलेक्शनाक तरी सारकें कळटा आतां हे तूं म्हणटा तशें मिडियाचे उलयता ते टक्कर दिवपाक शकना मे बी दिवपाक शकतले पूण एट द मुमेंट दे आर नॉट टेस्टेड वी आर टेस्टेड Why do you say that there is a hatred towards minorities, specifically to the Muslim communities? There is Muslim hatred is an ongoing phenomenon. इतलें सामकें चलना हें देशांत चलता तें दिश्टी पडटा आनी खूब लोक आहा
चड करून गोंयांत आमचें जें सिंक्रॅटीक कल्चर घेवन आमी फुडें गेल्ले लोक आहा, सर्व धर्म समभाव आमी खरेंच मानतात, आमकां वायट दिसतलें. कित्याक ना जाल्यार ईदाची बिरयानी खावपाक सगळें आसता. तांचे खातीर जेन्ना उलोवंक जाय तेन्ना उलोवपाक मनीस नासता. हें रॉंग न्ही, हें अशें केन्ना जायनाशिल्लें पयलीं. ह्या दिसांनी तें आयलां आनी तांकां एक स्फूर्ती मेळ्ळ्या की कितेंय पचता म्हणून, कितेंय जावंक शकता म्हणून. ताचे खातीर तें चड जाता. ते लोक म्हणून कितें, तांकांय मतां आसा, तांकांय रायट्स आहा आनी तांकां ऑब्लिगेशनाय आहा. गोंयकारपण राखप ही तांचें ऑब्लिगेशन विदीन द कन्फायन्स ऑफ अवर कल्चर. आमची संस्कृती आनी ती घेवन वचूंक जाय, हें तांचें ऑब्लिगेशन जावंक शकता. पूण तांकां रायट्स म्हणटा ते आसात न्ही, तांच्या रायट्सा खातीर कोण तरी उलोवंक जाय. तुम्ही म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा ती मायनॉरिटीच्या सायडीन उबी आसा. गोवा फॉर हांव मायनॉरिटी न्ही, हांव हिंदू आनी आय एम प्राऊड टू बी अ हिंदू. या That doesn't mean we are not going to be the voice of the minority. We will be the voice of every goal. Everybody's religion is respected here. Everybody's gender is respected here. There are women here coming from different communities. So everyone has an equal right and should be given the right projection and protection. तुमचे कितलेशे कॅन्डिडेट तुम्ही हे करपाक सोदतले म्हणल्यार? पण ते सगळे वी आर एट एन अर्ली स्टेज. हांव कितें व्हडलो पक्ष जो स्वर्गांतल्यान देविल्लो पक्ष न्ही, आमी ग्रासरूट लेवलाचेर वयर सरिल्लो पक्ष. जर आमी लोकांचे खरे इश्यूज काडूंक शकता जाल्यार लोकूच आमकां सांगतले तुमी उबे रावा. आनी जर आमी फक्त हे प्रेस कॉन्फरन्सा खातीरूच करता अशें तुका दिसता आनी लोकांकूय दिसूंक लागलें जाल्यार आमकां प्रतिसाद मेळचो ना. हें आमकां खबर आहा आनी आमी इलेक्शना हाजे पयलीं जिखिल्ले आहा ऑन अवर ओन एंड फायटींग टू नॅशनल पार्टीज ऑल्सो. सो आमकां खबर आहा कशें कितें झगडप तें. आनी गोंयांत झगडपाक फक्त पयशे जाय हें सारकें न्ही. पयश्या शिवाय इलेक्शन आमी झगडून जिखिल्ले आहा आनी ते आमी करपाक आमची प्रतीक कापाजदाद आमी दाखोवंक तयार आहा. Are there any blocks that you are specifically looking to build or I'm taking the first step now. We will announce the Margao blocks. Are there any specific issues with regards to Navili that you're looking to raise and rectify as a That priority? is after the block president apprises us as to the prioritization of the issues which they feel are important. I don't want to jump the gun. I don't want to decide their issues from here. It is ground up, not parachute down. Vijay Tirumalai, you will form your Margao block. Yeah. If we have to, it's long overdue. Yeah, but you have strength in that area. You know, I don't have strength. develop your strength. in Margao. न्हिदपाचें मरे, I should retire now. Nidaka अरे हांव तुका सांगता, म्हाका जर हे मडगांव म्युनिसिपालिटीन कितेंय जर स्टँड आसा जाल्यार मडगांव वचचेंच पडटलें. थंय जर स्टँड ना जाल्यार हांव कितें हांवें सोडपाचें. सद्याक तयार जालो काय म्हणून तुका तयार ब्लॉक आसपाय ते. आतां कितले तरी आतां जर पेडण्या स्ट्रेंथ आहा इतली जाल्यार मडगांव आसची ना अशें दिसता तुका. आतां मडगांव कितें आहा, लोक भिता तें असलें आसा, पूण तांकां ते भशेन आवाज मेळपाक जाय जाल्यार लोक विचारा. मे बी लोक रावले टायमाक. So केन्ना दितात? ना जातलें, करतले बरें, बेगीन करतात. असेंब्ली सेशनाक युनायटेड ऑपोजिशन आसतलें. तें ऑपोजिशन लिडराक विचार. ऑपोजिशन लिडर म्हणल्यार डिवायड करता म्हणून थोडे पार्टी. कोण divide करता? बे बे कितें आयले म्हणटा आनी पळय ताका चड खबर आसतलें बीजेपी कितें करता. ऑपोजिशनाक डिवायड कोण करूंक सोदतलो? बीजेपीच करूंक सोदतली. ऑपोजिशनाक वोट डिवायड करता. वोट कोणाच्या बापायचे बेस न्ही, ताजेय न्ही आनी म्हजेय न्ही. सो वोट डिवायड करता बिडटा ह्यो खबरो उलोवप ना. पयलीं लोकांची कामां करप, लोकांचो आवाज उठोवप, जाल्यार तुका वोट मेळटा. ते करपाक तयारी आहा जाल्यार फुडें वचप. वोट डिवायड करता आनी करता हें करता, कोणाक नोबडी इज गिवन द गॉड गिवन रायट टू रूल एंड दॅट वर्ल्ड हॅज चेंज्ड. नाव द अंडरडॉग कॅन बी द रुलर अशें जावंक शकता. And we have to be ready for those circumstances. चड देव बरें कर म्हणटा आमचे विजय बाबा. हांवें गव्हर्मेंटान सर्वीस केली 33 years MPD. पूण अबावट बिफोर SCC हांव लुइजियाना बरोबर जायतो हांवें लुइजियानाचें काम केलां, कार्डां वांटपाचें आनी कितें. तेन्नाच्यान हांव लुइजियाना वांगडा काम करतालो. लुइजियन सरान म्हाकाय खूब हेल्प केला, ताका हांव केन्ना विसरूंकूच शकना. पूण आयज तो ना खंयचे हितून. देखून म्हाकाय दिसलें आमचो विजय बाब एक गोवा फॉरवर्ड एक बरी गोंयकारांक फुडाकार घेवंक मुखार सरला. देखून म्हाकाय खुशी जाली आमचे बाब विजया वांगडा
उबो रावपाक आनी आमच्या हांव दाबोलीन कितें सोशल वर्क कितें करूंक हांव आतां आसा एक पयलीं हांव गव्हर्मेंटान आसतालो म्हाजे कडेन मेळनासलें म्हाका पूण आतां हांव तयार आसा देखून हांव विजय बाबाक लागीं आयलां आनी तेणें म्हाका घेतलो म्हणून ताकाय हांव चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कितले कार्यकर्ते हे पळय हे सगळे आसा ते आमचेच नंबर अधिवेशन घेऊया हे करूया. कितें मेळावो आमी मेळावो कसोच कॅन्सल करचे ना पावस येता म्हणून हें तितलें तर तुका सांगता शुअर. मातशें जर डिसायड केलें करता म्हणून